गोट्याक वेताय धांवोन तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावोन मोगान जायते बाये घडटा केन्नाय आसता केन्नाय रडटा पूण तें तुवें हांवें सजमोचें पडटा मोगाचो मोचें सूख मोडटा मोगाचो रूख गोपान आसतोच तूं लागना म्हाका भूक आजो मोग केलोलो पोरून धांवता कशें आका धरून दर्या लोटोन वयता मोगाचें तारून यादे रागान फुल्ले दुबाव लागता हे कोणाकूय पूण बुल्ले हे म्हाका फोटोन फोटोन काडीन सुटोन कात दाखोवन चल्ले